Responding to concerns among locals about a risk to their homes due to ongoing construction of a retaining wall, Vasco MLA Krishna Sarkar along with railway officials inspected the construction of a retaining wall undertaken by the railways in Shantinagar. During the inspection, Sarkar assured residents that the construction of the retaining wall would keep their homes out of the danger zone while protecting them from landslides. महाराष्ट्रन कंपनी आशिल्लो की ते रेल्वेचे कटिंग करता आणि आमची आणि थोडी घरा वता म्हणून ताजी कंप्लेन आशिल्ली. सो आम्ही इमिडिएटली रेल्वे ऑथॉरिटीजांक सांगून तांकां काम बंद दवरपाक लायलें आणि हांव मंगळारा येता तेन्ना आमी ताजें इन्स्पेक्शन करया म्हणून सांगिल्लें. त्याच खातीर आज आमी इन्स्पेक्शन करपाक आयल्या आणि तांकां एक्सप्लेन केलें घरा म्हणजे मातसो एक पार्ट वता पूण जेन्ना मागीर तांची रिटेनिंग वॉल येतली जाल्यार तांचो तेन्ना जो बाथरूम आसा नाल्यार बाकीचें कितें आसा तें करून घेवपाक कांय प्रॉब्लेम ना. सो आज जेन्ना आमी तांकां एक्सप्लेन केलें हांगा पयले एक लास्ट टायम हांगा लँडस्लायड जाली तेन्ना आमी सगळें बंद केल्लें काम हांगा आनी आज रेल्वेन म्हणजे बरें काम एक सुंदर काम केलां हांगा. सो अशेंच फुडें ती रिटेनिंग वॉल फुडें वतली आनी जशें हांगचे सगळे रहवासी आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी हें काम करता. जेन्ना थर्ड ट्रॅक पसून येतलो कोणाकूच प्रॉब्लेम जावपा ना आनी जो पयलो जागो आशिल्लो म्हणजे लोकांक जो फाटल्यान एक 2 मिटराचो स्पेस आशिल्लो तो आतां 4 मिटर जाला म्हणजे रिटेनिंग वॉल बी येतकूच. सो लोकांक खातीर आनी बरी हें की फाल्यां गाडयो बिडयो तांच्यो मोटरसायकली आसा त्यो तांच्या घरा पर्यंत पावतल्यो नाल्यार थंय पार्क करून ते हांगा येताली. सो सगळ्याच सायडीन म्हाका दिसता रेल्वे आमी रिटेनिंग वॉल बांद म्हणून सांगतकूच ताजो खुबसो स्पेस आमकां मेळ्ळा. लोकूय म्हाका दिसता खूब हॅप्पी आसा की तांकां एक्स्ट्रा एडिशनल स्पेस मेळ्ळा म्हणून. जो वयर गटर आशिल्लो जो पिड्ड्यार जाल्लो टोटल तो आमी रेल्वेक सांगला की तुमी नवो बांदून दियात म्हणून. रेल्वे तो गटरूय आमकां फूल नवो बांदून दितलो. तुमी येते पयशे जाल्यार उदक अशें पडटा पळय हांगा तांकां सिवरेजीक बी कांय हें ना कनेक्शन ना. सो सगळे लोक आपलें उदक आसा तें भायर उडयता आनी तशेंच करून ती लँडस्लायड जाल्ली म्हणजे तो फातर पोकळो जावन हें जाल्ली. पूण आज आमी सांगतकूच रेल्वे ऑथॉरिटीजांनी आमकां सांगलां की एक बरो गटर ते करून दितले म्हणून. आसा ते गरीब समाजाचो लोक रावता आनी गरीब समाजाचें सपोज घर वता जाल्यार ताका सगळ्यांत व्हडलें तो रस्त्यार येवपाची ताका पाळी येता. पूण आमी रेल्वे ऑथॉरिटीजांक कॉन्फिडन्सान घेवन म्हणजे मॅक्झिमम जितली जाता तितलीय आमी सेव केली आनी म्हाका खूब खूस भोगता की शांतीनगर भागांतली आमी एकूय घर मोडना. एकूय घर मोडनासतना सगळ्यांक जाय तशें गटर नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो वस्तू थ्रू रेल्वे आमी करून दिल्यो आनी अशेंच फुडें म्हणजे जीं एक 2 घरां म्हाका दिसता तांचो बाथरूम तोय बी भायर पाखाटी कशी वता ती आमी तांकां सांगलां की हें रिटेनिंग वॉल जातकूच आमी बांदून दितले म्हणून. त्या खातीर हांव रेल्वेचेंय अभिनंदन करता की ताणें खूब टॅक्निकलिटीज म्हणजे रूट डायवर्ट करपा खातीर सगळें करून वेवस्थीत जाग्यार घालून दिलें. हे आतां रिटर्निंग वॉल बांदून आमकां आनीक सेफ्टी करून दिवपा आसा तें ताका लागून आमी इतले खुशी आसा की तें आनी सांगपाचें ना की तें एक आमकां दिसता एक कृष्णाचें गांव आसत आनंदान आमी आसात अशें कित्याक हें आमच्या गांवान बरें जातलें म्हणून. आनी हे सगळे आमचे लोक हिंगा आसा ते खूब खूश जाल्ले आसा की ताची सभा आसा म्हूण हें जालें कित्याक हेजे पयली केन्ना हें चवूंक ना. फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट शान वास्को.